नमस्कार, हांव प्रज्योत गांवकर. सध्या आमी कोडार कसमशेष 63/2 जे जाग्यार IIT प्रकल्प येवपाचो आशिल्लो ते जाग्यार उबे आसात आनी आमच्या वांगडा आसात सध्या हांगासरले कोमुल नदीचे शेअर होल्डर तशेंच हांगासरले कल्टिवेटर. आमी तेंचे कडल्यान जाणून घेवया सध्या हांगासरची थोडी अफरातफर जाल्ली आसा ह्या कोमुल नदीच्या हितून. तर आमी तेंचे कडल्यान जाणून घेवया हेचे फुडें कशें कितें. हांव संतोष गांवकार, कोडार कोमुदाचे कंपोनंट शेअर होल्डर. आतां हांव हांगा अशें सांगपा येयला की हे जे अफरातफर हांगा कितें 3/2 कोमुदादी भितर एरियान जाल्ली आसा त्या संबंदी मातसो थोडोसो खुलासो करपाक सांगपा लागून हांव येयला. हांव हांगा उबो आसा ती ही बिल्डींग आसा उबी बांदलेली आनी हेय जागा म्हणटा ती सुशांत गांवकार आनी प्रशांत गांवकारान त्यांनी टेनन्सी ऑर्डर ही घेतल्या आनी टेनन्सी ऑर्डर घेता तेन्ना ते सादारणशे 13 ते 14 वर्साचे 1992 ते टेनन्सी ऑर्डर जाल्या आनी तेन्ना त्यांनी कॉमन स्टेटमेंट दिलें की आपूण 60 वर्सां पासून आमी ही खाता. 13 वर्साचो आसतना ताका 60 वर्सां पासून खाता स्टेटमेंट दिवन ही बोगस ऑर्डर घेतलेली आसा. आनी ही बिल्डींग अशी टेनंटेड जाग्यार अशी कन्स्ट्रक्शन जायना, पण ही बिल्डींग ताणें ती बांदल्या आनी ती इलिगल. म्हाका खबर आसा ताका लायसन ताणें दिवना म्हणून. आनी त्या खातीर ती हांवें ती कोर्टा वचोन ताका स्टे हाडली, बंद दवरली आनी ते अजूनय सेकंड अपील चालू आसा. तेजे नंतर त्यांनी ही जमीन हे करपा लागून ही जागा हांगा सोडली आनी दुसरे कडेन जी खडकाळ जमनीची तळपाची जमीन आसा ती जमिनीचेर म्युटेशन केलें आनी ते म्युटेशन करून पार्टिशन केलें. पार्टिशन ते गव्हर्मेंटानी ताका कशें अलाव केलें, ती रॉकी लँड सगळी आनी तेजेर ताणें आपणें एग्रीकल्चर टेनंट म्हणून थंय पार्टिशन करून घेतलें. आनी तेजे नंतर त्यांनी ते परमिशन कन्सर्न डिपार्टमेंटाचें परमिशन घेयनासतनाच पंचायतीची NOC घेवन ताणें चिरी काडले. म्हणटकीर आमी चिरी काडपा लागलो. आमी थंय पळयलें, सांगलें आनी तेजे नंतर आमी थोडें कॉरस्पॉन्डन्स कलेक्टरा बी सगळ्यांक करून डिपार्टमेंटाक करून आमी तें मागीर पेटिशन घातलें आनी तें पेटिशन घालून आमी ती तेगे चिऱ्या खण बंद उडयली. तिका लायसन काय ना, हायकोर्टान ताका ऑर्डर बंद दिल्या, बंद दवरपा लायल्या आनी ती केस चालू आसा. म्हणून इतलें आमगेलें अफरातफर म्हणजे ह्या दोगूय कितें करता, दोगूय भुरगे की आमी जें कितें कायदेशीर करता ताका कांय हें दिवप ना, बेकायदेशीर करता ताका सगळो सपोर्ट करप आनी कित्याक कितें करून पयशे खावप, लोकां कडल्यान पयशे घेवन खावप आनी केज्या कितें जमीन कोणाकूय दिवप. तांकां जाय जाल्यार टेनन्सी ऑर्डर तेच जाता. आतां तो स्वता प्रशांत गांवकार म्हणटा स्वता येदो व्हडलो भाडकार तो पयशे तेजे इतले पयशेकारांक गांवान कोणना, पूण तेणें मोणकार केस आपल्या नांवार करून घेतला आनी ते मोणकार केस करून तेणें ती 41 सर्वे नंबर तितूर तेणें तें आतां दुकान कशें शॉप बांदलां. हेजेर कांय तरी ही अशी पळय जाता ती अफरातफर आनी अशें बेकायदेशीर रित्या कितें जाता तेजेर गोव्हर्मेंटान कितें तरी लक्ष घालून तितूर पळोवन तेणें तें हें घेवप. वचोन ऑफिसरांक, गोव्हर्मेंट ऑफिसरांक प्रशांत गांवकार सुशांत गांवकार तर तांकां मिसगायड करता आनी CMल्या ऑफिसान बसता आनी थंयसून आय एम स्पिकींग फ्रॉम CM's ऑफिस म्हणटा आनी तो CML नंबर पळयतकीर, ऑफिसाचो नंबर पळयतकीर ऑफिसर मातशें भिता आनी ते हें करता, तांकां रिप्लाय करता आनी मागीर तेजेर ते एक्शन घेता लोकांचेर. हेजेरूय CMनी कितें लक्ष घालून तुज्या ऑफिसाचो गैरवापर जाता. आपूण CML बायल तेगेली सांगता आपूण CML घरा कडली हें तें सांगता. हेजेर CMन मातशें लक्ष घालून तितूर अश्यो वायट गोश्टी घडच्यो न्हू आनी दुसऱ्यांक आमचे सारके बारीक लोक आसा तांकां त्रास जावचे न्हू अशें म्हाजें इतलें सरकारा कडेन मागणी आसा. तर ही जी बिल्डींग फाटल्यान आसा हांगासर पयलीं तेणी पंचायतीक जेन्ना प्लॅन दिल्लो तेन्ना आपली जी जागा आसा ती हांगासर म्हणून दाखयल्ली, ती तेन्ना हांगासर म्हणून दाखयल्ली आनी जेन्ना तेजेर हांवें पेटिशन केस घातली तेन्ना अंडरटेकींग दिलां की ही जमीन हांगा घर आसलें तेजी आपण बिल्डींग बांदल्या तेजेर अशें म्हणून तेन्ना अंडरटेकींग दिल्लें आसा हेका कोर्टाक. आनी तेजे नंतर जी चिऱ्यांची खणीची उलयली तुमी, तेजे नंतर मागीर ही कांय करूंक मेळना म्हणटकीर हांगासून पार्टिशन तेन्ना पयलीं पार्टिशन बी करूं ना. आतां पार्टिशन तेन्ना मागीर थंय केलें. दुसरें ती पळोवपाक गेल्यार खडकाळ जमीन सगळी थंय चिरी काडपा लागून थंय केलें तेणें पार्टिशन आनी चिरी काडपा आनी कशें लायसन घेतलें कोणे कितें दिल्लें म्हणून आमी सादें मागला लायसन दिना. दुसरी गजाल तुमी म्हणलें की 15-16 वर्सांचेर ते शेअर होल्डर जाले, हे जावंक शकता अशी कोण जावपाक शकना न्हू, जावपाकूच शकना. तो 13 वर्साचो असो कसो टेनंट जातलो आनी तो स्टेटमेंट दिता पूण 30 वर्सां पासून म्हणजे आवयच्या पोटान आसतना सुद्दां खातालो अशें जालें ना तें. अभिमन्यू आलो. हांव मोहनदास पंढरीनाथ गांवकर, मेजर शेअर होल्डर आनी हांव हक्कदार ऑफ कोमुलदाद ऑफ कोडार. आमी ही कोमुलदाद कित्याक राखून आमच्या जाणटेल्यांनी दवरलेली
तर लोकांक कितें रोवचें बिवचें अशें म्हणून. आनी हो टेनन्सी एक्ट जो गव्हर्मेंटान पास केला तो अश्यो बिल्डिंगो बांदून चिरे काडपाक न्ही. हें केलां कित्याक तर कोणी एक रोवन करून खावचें म्हणून. तर अशी ही पद्दत न्ही ही. आनी ही कोमुलदाद राखून दवरलेली फक्त कोणाकूय घर नासलेल्या एक घरा बांदचें जावं कितें करचें तर एक कोण तरी एक भायलो मनीस पयर उलोवपा लागली हांगा की हो ज्ञानेशान आमची ज्ञानेश खांडेपारकारान फूट घातलेली आसा. तर तेणी बाबड्यान कोणाची फूट घालना. तो एक सोशल वर्कर. तो खंयचो रस्तो पेड्ड्यार आलो थंय हें करता. खंय खंय तेगेलें तो काम करीत आसा. पूण ही बायलो मनीस आमचे खंय कसम शेळी फूट घातल्या आनी अशे पद्दतीन आमगेले दुयी केल्या म्हणटा. तो बरो भुरगो वेवस्थीत तो काम करून आपल्यालें सोशल जें कितें दिसता तें सांगून हें करपी. तशें तेंच्यांनी हे चिरे काडप आनी कितें करप ह्या दोगांयनी आनी आमगेली कोमुलदाद मेळत तेका कित्याक कितें पयशे घेवप हें करप अशें कितें तरी चालू आसा तेंगेलें. ते म्हणटा आमी आरे घर बी विचारलें तुका कोणी सांगलां आमी कोमुलदादीन सांगलां म्हणटा. अशे पद्दतीन ते हें करता. आनी ती ती बायल सुद्दां तेगेलो हो मिस्टर तो पयर रडपा लागलो की हांगा IIT जाता. हांवें सांगलें जावं रे थंय IIT तुका आनी म्हाका कितें. तुगेले बापायन म्हणलें आमगेल्यो काजी बिजी मारपाक प्रशांत सुशांतान 700-800 काजू मारपाक गेले ते हेणी गोजो म्हणटा तेणी तेगेले हेणी. आनी हांवें ती आतां SCS 1012 एक कोर्टाक केस चालू आसा सिवील कोर्ट काजू मारल्या म्हणून. आनी हे दोगांयनी ते कित्याक लागून ते अशें हें करता तर ते इलिगलिटी चिरे काडप आमी बंद करप जे ते कितें करता ते आमी दाखोवन दिता गव्हर्मेंटाक म्हणून ते आमचे फाटी. आनी आमच्यो ज्यो कोणाच्यो केसी आसा त्यो तश्योच बऱ्यो पयलींच्यो केसी. आनी आमी टॅक्स फारीक केल्ले आसा ते जमनीचे. तेगेलो बापूय ऑक्शन घेतालो हे कोमुलदादीचे आनी कोणी कितें उत्पन्न केलां तेंचे कडल्यान टॅक्स घेतालो. तर आमी हे अशे पद्दतीन तेजे कडल्यान रसिबो घेतल्यो कित्याक फाल्यां मागीर ना म्हणटलो म्हणून आमी खंय खंय तो घेतालो पयशे तितके आमचे कडेन रसिबो आसा आनी त्यो आमी रसिबो कोर्टाक लायिल्ल्यो आसा. आनी हे कितें करता ऑर्डर जाल्ली मामलेदारान सुद्दां हे लोकांच्यो सगल्यो केसी पेड्ड्यार करून फुडें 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 व्हरोन पेड्ड्यार करता. तर कित्याक लागून तांकां इलिगलिटी हे कोमुलदादीन करूं जाय. हेज्या शिवाय तांकां गत्यंतर ना. पयलीं सुद्दां ते अशेंच हे कोमुलदादचें लाकूड मारप आनी कितें करप तेगेल्या प्रॉपर्टीन व्हडप आनी थंय लायसन घेवप हांगासरले कूप म्हणून पावप थंय व्हरप आनी सगळें हें कोमुलदादचें लाकूड बिकूड मारून तें सगळें काबार करून तेणी थंय आयज बरी हें माया जमयल्ली आसा. अशे पद्दतीन तेणी भरपूर हें केल्लें आसा. ती बायल कोण उलयता ती पयर ती बायल कोण उलयताली ती हांव ते संबंदी थोडो खुलासो करपाक सांगता की ती बायल म्हणटा की हे सुशांताले प्रशांताले ही जागा न्हू तीच जागा म्हणून. ते बायलेक कांयच खबर ना. ती बायल म्हाका दिसता 4-5 वर्सां तरी जाली हांगा येयल्यार आनी ती कांयच खबर ना. तिका कशें कळ्ळें हांगा ही जागा तेजी न्हू आनी हेजी म्हणून. ती जाल्ली 92 ऑर्डर. आनीक ती सांगता की आमी काजू बी तेगेले पुजयता थंय खंयचो चिरे काडटा थंय आनी हें करता ती कसली हेजे आनी आपूण थंय भाजी बिजी रोयताले त्या तळपार ती कसली भाजी रोयताली म्हणून म्हाकाय बी कळना. आतां तिजे कडल्यान आमकां जाणो जाय की तळपार कसली तरी भाजी जाता म्हणून. आतां ती सुरयली काय कसली ती भाजी रोयता कसली पावसाळी कसली रोयता म्हणून उदक ना पाणी ना कांय ना थंय म्हणून हो जें कितें तेणी स्टेटमेंट दिला तो कंप्लीट रॉंग आसा. ती कित्याक कितें उलयल्या ती बरोवन हाडलेलें तें बरोवन दिलां तिका तेणें वाचलां. चवथेक बी आमी पळयताले गुरुजी बी बरोवन दिताले आनी ती वाचताली तशें हें भुरग्या प्रमाणे तेणें वाचलें तें कितें बरोवन दिलें. आतां तें परत तिका विचारलें तिका याद ना आपण कितें सांगलें तें. हेजेर मातशें तुमी लोकांनी विचार करचो. कित्याक कितें अगलाट बगलाट सांगून कित्याक कितें जाता हांगा खर्च दिवचें न्हू लोकांनी. इतलोच म्हाजो विचार. न्ही आनी ही जी कोमुलदादीन एक शेर घेवन आनी जे पिवळकार म्हणटा तेंगेले आनी कोणा वांगडा शेर घेवन ही शेर होल्डर जाल्ली आसा. आनी शेर होल्डर जावन ही कोमुलदाद पेड्ड्यार करूंक सोदता हे कमिटीन घेवन. तेन्ना आमी म्हणटा सरकारा कडेन मागता नाजाल्यार हेजे प्रशासक तरी नेमचो. हांकां कोमुलदादीन कमिटीन दवरपूच असल्या लोकांक. आनी आमचें सामकें हाजें मत आसा की असले लोक असले जे अफरादफर आहा तांकां घेवपूच न्ही कोमुलदाद कमिटीन अशें आमी सरकारा कडेनूय मागता आनी सगळे आमच्या हेजे कडेन जे कोण अधिकारी आसा तेंचे कडेनूय मागता.
हांव पंढरी नायक कोडराचो, पूण हांव शेअर होल्डर न्हू, पूण म्हाजें 63/2 कल्टिवेशन आसा, म्हाज्या बापायन आवयन केल्लें आसा आनी तेजेर आमचे 92च्यान केस चलता. त्या बद्दल खुलासो करपाक येता की जर आमचे 92तल्यान जर हांगा जर केसी पेंडींग उरता आनी हे प्रशांत आनी विष्णू ह्यो सुशांत गांवकार हेंची एका म्हयन्यानूच टेनन्सी जाता, ती कशी जाता ही एडमिनिस्ट्रेटिव्ह कोमुलादीन चवकशी करची. गव्हर्मेंट सरकारान आनी करपाची. हे जे आसा आनी जेन्ना तो टेनंट जाल्लो, टेनन्सी डिक्लेअर जाल्ली तेन्ना तेजो बापूय विष्णू बोंबी गांवकर हो हेजो कोमुलदादीचो प्रेजिडेंट आसलो 1989 to 1994 तेन्ना. शेड नासतना तेजेर तुमी मातशी चवकशी करची की हे प्रेजिडेंट आसतना किंवा एग्जिक्युटीव जेन्ना शेअर होल्डर आसता तेन्ना तेजे भुरगे किंवा तेजे रिलेटिव्स तांकां टेनन्सी डिक्लेअर जावंक शकता काय ना हे हेंची मातशी चवकशी जावची. तशेंच तेंचे कडेन जे शेअर आसा ते सुद्दां ते शेअर तेंचे न्हू, ते शेअर कोणा कडले तेणी विकती घेतल्या आणि एक शेअर करून आपल्याला फॅमिलीक मेंबर जावपा लागून केला. ॲक्च्युली एक आनी तेच कमिटी मेंबर जाता. ॲक्च्युली तांकां इलेक्शनाक उबो रावपाकूच पावर ना तांकां, कित्याक मेजर शेअर आसा तोच इलेक्शनाक रावप कोमुलदादीचे आनी बाकीच्यांनी एक शेअर आहा तेणी फक्त वोटींग करप. सर तुमी आतां सध्या मेजर शेअर होल्डर आसात जाल्यार तेजेर तुमी कितें सांगपाक सोदता? ते आमकां केन्ना इलेक्शन आसा तें सांगना आनी खंय खंय कोण न पावना असल्या जाग्यार इलेक्शन घेवप तेंगेलें म्हणजे ते मनीस न्हू, मूं सुद्दां वचना असल्या जाग्याचेर तेणी इलेक्शन घेवप. कोणाक डिक्लेअर करिना बाबा आमचे अमके दिसा इलेक्शन आसा अशें म्हणून ते डिक्लेअरूय करिना, गुपचूप करप हें सगळें आनी कोण नासतना करप, कोणाक एका इश्टांक घेवप आनी भितरल्या भितून ते हें करप मागीर तेंची सायनी घेवप असली पद्दत करता ते. म्हणजे हें आतां न्हू, हें पयलीं सुद्दां बापाय मस्ती सुद्दां चलोन येयल्लें आनी आज सुद्दां ते भुरगे तेंच करता काम. ते म्हण आमकां हें अशें करप हें आमकां तर कायद्याकूय बसना आनी हें आमी तर हेका मानिना. तर तुमी आतां आयकलें की कशे तरेन ह्या कोमुलदादीचे जे प्रेजिडेंट जावं सेक्रेटरी जावं तेंचे जे वांगडी आसात हे तेंची नांवां घेतलेली आसा, सुशांत गांवकर आनी प्रशांत गांवकर. हे दोगी कशे तरेन ही डिक्टेटरशीप हांगासर चलयता ह्या कोमुलदादीन ह्या गांवांत जावं ह्या पंचायतीन, हेचेर विस्तारान थोड्यो गोश्टी तुमकां सांगलेल्यो आसा. तशेंच हांव ह्या मुद्द्यार पयलींच्यान जेन्नाच्यान हो IITचो प्रकल्प कोडार गांवांत येता हें जेन्नाच्यान कळ्ळें तेन्नाच्यान ह्या लोकां मदीं हांव आशिल्लो आनी खंय तरी हेंची ही हुकूमशाही ही डिक्टेटरशीप काबार करपा खातीर सदांच तेंचे वांगडा रावतलो अशें हांवें तांकां उतर दिल्लें आनी आजून पर्यंत आसा. आनी खंय तरी एक गजाल बरी दिसता की एक टायम आशिल्लो की लोक ह्या मनशांचेर सुशांत आनी प्रशांत गांवकर म्हणटा तेंचेर उलोवपाक फाटीं फुडें जाताले, कारण की तेंची जी हुकूमशाही आशिल्ली ती तशीच आशिल्ली की लोकांक खूब त्रास करप, भिश्णोवन लोकांक दवरलेले हेंच्यांनी. जाल्यार खंय तरी आयज लोक जावन हे गांवचे लोक ओपनली ह्या मनशांचेर उलोवपाक लागल्या. हें पळोवन खंय तरी बरें दिसता की खंय तरी लोक उठपा लागल्या म्हणून आनी हेंची हुकूमशाही काबार करूनच लोक हे घेतले. तर प्रज्योत गांवकर GP न्यूजा खातीर कोडराच्यान.